हाय माय यूट्यूब फॅमिली, गुड मॉर्निंग. कशी आहे तुम्ही सगळी? सजमता तुम सगळी बरी आहे म्हण आणि आम्ही बीन आहे बरी. ओके, सो आयज हांवें जायतेच्यान मातशें व्लॉग स्टार्ट केला आणि हो व्लॉग न्हू स्पेशली तो म्हाका कोणें म्हगे सबस्क्रायबरान ते कमेंट करीत आसलें, सॉरी म्हाका तो व्लॉग करपा मेळ्ळो ना, ते रेसिपी दाखोवपाक, कित्याक अशें मुगेले एग्जाम चलताय आनी तेका मातशें सगळें न्यू जाता न्हू ह्या वर्साकू, कित्याक तें आतां फर्स्ट स्टँडर्डान न्यू स्कूल. सो मातशें तेका हें जाता, सांगपा पडटा कितकोन एश करपाचें तें सगळ्यान, तेंगे एक्टिविटीज बीन आसताय, सो तें सगळें अरेंज करपा पडटा तेंकां. तेका लागून म्हाका सारको टायम मेळना आसलेलो आनी तें कमेंट करीत मातशें कर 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 म्हण. सो आयज फायनली हांवें डिसायड केलें आयज कोतो म्हण. ओके, आनी हे व्हिडिओ हांव दाखयतलें, ती ग्रीन मसाला रेसिपी आनी चेरिसा मास कितकोन कोताय तें पोक. ओके, सो स्टे ट्यून. हें चोय हांव आहा बसोन आहा आतां, सेमू रावता हिंगा, तें दोतनी गेलो आहा न्हू, सो तुमकांय दाखयता तें येयल मोटरी. येयलें सेमू दोतनी सोन येयलें पूत मासी घेवन येयलें तेंकां न्हू रे. तूं उलोय ना, चोय मामी आहा बसोन रावतालीं आम तेंकां. वोट वोट येता आं ओय आयज कॉफी पिता. आयज कितें शिकयलें रे कॅटिकिझम? We played a game only full time नथिंग. and we lost. Telling the Next Sunday also there is catechism. no words. It is Anno. It's Anno. Anno. Only 2 days kelo dinner. चल क्रॉकेट हाडे तुका आणि ज्यूस मरे. हाय सिरी. आणि यांचं आता सेमू चाव पिता रे. बरं लागतंय क्रॉकेटू. फिनिश करा. आणि चोय चोय आहे एसो फुलां. ही फुलां चोवपा मेळनाय न्हू सगळे कडेन न्हू, जायतीं जालें, बरीं दिसताय सारकीं. तुमकांय दाखोवया म्हणलें. चोय चोवपा बरें चोता सारकें अशें करून. चोय आमगे थिंगा तें सायडीन. आनी आमी आयज लंचाक कोताय पुलाव, प्रॉन्स पुलाव. आयज सेमू पुलाव जाय आनी चिकन कोताय. आनी हें चिकन डीप फ्राय करपाचें, मॅरिनेट करून दवरलां. आनी होचोय हो तो ग्रीन मसाला हांवें तुमकां दाखयत म्हूण सांगलो न्हू, कमेंट करून सांगाय म्हणून. सो हो मसाला करपा अशें करून चोय गार्लीक घेयला, चोय 1.5 एश कोन, आनी मागीर ती क्लीन करपाची. आनी थोडीशी मिरयां, थोडीशी चोय कालाफुरां आनी तिकी घेयल्या. 1 इंचा एश हाय ते एक पीस. ओके, आनी 1/2 टीस्पून हल्दी, 1/2 टीस्पून जिरें आनी 2 इंचीसाचे 1 इंच जिंजर. आनी थोड्योश्यो चिलीज घेयले, 4 घेयले आमी, कित्याक आमी चड स्पायसी हायनाय तेका लागून. तुमकां जाय जाल्यार, तुमकां स्पायसी जाय जाल्यार आनी चिलीज एड करपा जाताय. आनी थोडीशी कोथमीर अशें करून, कोथमीर. आनी हो कॅप्सिकम हें काडपाचें आं, सगळें क्लीन करपा उलो आहा. आनी मागीर तें सगळें उदकान ग्रायंड करपाचें तुमकां जाय तेशें कोन्न. आनी हो ग्रीन मसाला न्हू, हे चिकन कितको करपा तें रेसिपी मुगे दुसरे व्हिडिओ आहा. ओके, हो तो मसालाचें हांवें दाखोवना. सो कोणें तो व्हिडिओ चोयलना आनी तुमकां करपा जाय जाल्यार तो वचोन व्हिडिओ चोयाय म्हगेलो. ओके, आनी हें चिकन, आनी हें ग्रीन चिकन कोता न्हू जाल्यार तितून टोमेटो घायनाय, तितून फकत विनेगरू घाताय. आनी हें चोय चेरिसा मास करपा
मसाला रेडी करून दवरला मागीर तें सगळें ग्रायंड करपाचें आनी हेचो तुमकां दाखयता कित घेवपाचें हें फकत 1 kg करपा आं हेचो आमी घेयला गार्लीक अशें करून ही सायज 3 घेयले आमी आनी हेचो घेयली थोडीशी मिरयां आनी थोडीशी कालाफुरां चोय कितको हाय ती आनी हेचो अशें करून तिकी घेयल्या 2 inches एश हा आनी हेचो एक आनी ह्यो चिलीज रेड चिलीज ह्यो 40 एश आहाय कावंट तेंचो आनी हेचो 2 inches जिंजर आनी 1 teaspoon हल्दी आनी हेचो 1/2 teaspoon क्युमीन सीड्स जिरें ओके आतां हें सगळें ग्रायंड करपाचें विनेगर घालून आनी होचोय आतां आमगेलो मसाला जालो रेडी आनी आतां आमी तो मांस कट करून दवरले न्हू तेका लायताय मॅरिनेट करपा थोडोसो लायल्लो आमी हेका पयलो मसाला हें 1 kg ना हें मातशें सुबेज हा पूण मसाला रेसिपी दाखयता 1 kg ची दाखयल्या आनी अशें करून मागीर तो मसाला घालपाचो आनी मिक्स करून मॅरिनेट करपा दवरपाचें आतां मसाला बीन लायलो आनी आतां हें मॅरिनेट करून दवरपाचें मॅरिनेट करून दवरलो न्हू आतां थंय सकाळ जालो हा मॉर्निंग न्हू आतां सो हें आमी मागीर कूक करतली इवनींग करतली ओके पूण मॅरिनेट करून फ्रिजीन दवरपाचें आनी होचो अशें करून लांब पियाव काट करपाचो 1 kg करता जाल्यार 1/2 kg घायल्यार पुरो पियाव तेल घालपाचें आनी फोंड मारपाचें आनी हेचोय फोंड मारपा दवरलो हा जालें फोंड इतलें मारपाचें सो इतलें मारपाचें फोंड आनी मागीर तितून मांस घालपाचें तें मॅरिनेट केल्लें तें आनी हेचो आतां सगळें हितून मांस घालून जालें आनी आतां तितून उदक घालपाचें इल्लें घायलां ओके आनी तें शिजपा दवरपाचें आनी हेचो जालें आमगेलें चेरिसा मांस रेडी तुमी बी ट्राय करा ही रेसिपी आनी केश जालें तें मागीर म्हाका सांगाय कमेंट कराय आनी हाय फ्रेंड्स हेंचो हात मेळटा तुमकां आनी जालें आमगेलें चेरिसा मांस बीन करून जालें आनी तुमी ट्राय कराय आनी केश जालें तें कमेंट करून सांगाय ओके आनी हेचो हा सिमू हाय आनी हांवान सिमू च्या पिवपा बसलें ओके आनी चाय कितें तें दाखयतें सिमू हेचो हें हात न्ही पेड हा तेगे फेवरेट न्हू आनी हांव खाता हेचो चोवण्यो जाल्यार दाखयता आनी हांव खाता हेचो चोवण्यो सिमू लायक नांगो तुका हेल्दी फूड आं दीस इज हेल्दी I want. ओके तेका नाक खंय तें हायना ते शेवयो जाल्यार खाता न्हू रे Yay! आं ओके आनी चल आतां आमी च्या पिताय आनी हो व्हिडिओ हिंगा एंड कोता तुमकां लायक जाल जाल्यार लायक कराय आनी रेसिपी तुमगेले फ्रेंड्स फॅमिली कडेन शेअर कराय ओके बाय बाय सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग